आज तेजोळ आमी हांगातल्यान हांव पासार जाता आसतना सडन पयले JCP हांगा काम करता तर रावून पळयत जाल्यार हांगासर एक सडन एक रोड येता आनी शॉक म्हाका एक ही प्रॉपर्टी आमची फॉरेस्टाची आनी हेका हो एक्सेस करता. म्हाका दिसता आतां कोण एक्सेस करता आमी नांव घेवंक शकना, पूण एक डावट पडटा की समोर जें हॉटेल आसा हॉटेल आपल्या कस्टमरा खातीर जावं कोणा खातीर तरी बिचार वचपाक हो येदो व्हडलो एक रोड सामको बिचार वचपाक रोड जो आमी CRZ लागता तेका खुबशी परमिशनां लागता. हांवें हेका कसलीच परमिशन नासतना हो येदो व्हडलो फॉरेस्टान हेणें डायरेक्ट सगळी झाडां उडोवन हो रोड करपाक हातीन घेतलो आसा. आज शेनवार आनी फाल्यां आयतार पर्यंत कंप्लीट करपाचें आसा. आनी हेजेर आमचो जो मार्टिन्स हेणें ऑलरेडी पयलीं कंप्लेन तेका मातशी आयडिया आशिल्ली हांगा कितें तरी चलता आनी तेणें ऑलरेडी कंप्लेन घातलेली, पूण ताका खंयच ताका सारको रिस्पॉन्स मेळना. आमी पयल्या तालिगांवान ऑलरेडी शेतां बुडोवन काबार केल्लीं आसा आनी उरिल्लो हो आमकां एक नैसर्गीक आमकां एक सुंदरसो करंजाले टू मिरामार एक सुंदरसो बीच हो मेळिल्लो आसा तो काबार करपाची तयारी आसा. आनी खरेंच दूख दिसता की हे पॉलिटिक्स करचें इलेक्शनाक रावचें तुमी, पूण तुमी शेतां पुरयलीं सगळीं थंय पयलीं पाड घातलें आनी आतां तुमी हांगासर बीच पाड करपाक आयल्या सारकें. म्हणजे लोकांक म्हणजे तुमी कितें करूं सोदता तें कळना. लोकांनी सावध जावचें, लोकांनी आतां तरी हो आवाज उठोवचो. आमी तुमच्या बरोबर आसा, आमी आतां सगळे रस्त्यार आयिल्ले आसा, आमी तुमच्या बरोबर आसा. तुमी हो आवाज तुमच्या बरोबर तुमी या आमच्या बरोबर आनी हे स्टॉप करा. कित्याक म्हाका दिसना खंयचोच ऑथॉरिटी जी खंयची आसा तेणें परमिशन दिल्लें आसा जावं तांकां हेंचें काम हें बंद करपाची तांकां म्हाका दिसना तेंचे कडेन ती कॅपेसिटी आसा काय कितें, कित्याक तांकां खंयच्यान तरी प्रेशर आसतलो. हांगा आमचो जो मेयर जो आसा तो हेजो बाबुशाचो पूत मेयर तेजी ही कॉन्स्टिट्युन्सी तेज्या मिसेसीक जी मिनिस्टर आसा म्हणजे एक फॅमिली राज हें चल्लां आनी फॅमिली राज हें सगळें डिस्ट्रॉय करपाक चल्लां. तालिगांव हें डिस्ट्रॉय ऑलरेडी जाल्लें आसा, कॉन्क्रिटाचेर जाल्लें आसा आनी उरिल्लो हो बीच हो आयच्यान म्हाका दिसता हो रोड हांगा जाता फुडें हॉटेल जाता ताका फुडें रोड जातलो. म्हणजे बिनदास कोण विचारपी ना, कसलोच भंय ना, कोण ना, अशें हें चल्लां. हें खंय तरी स्टॉप जावंक जाय आनी हो आमचो आवाज आमी हे स्टॉप करून हें करतले. आमी पुलीस कंप्लेन आतां फायल करपाची आसा. ऑलरेडी जोन हें केलां, जो सांगतलो तुमकां. आनी हेज्या फुडें आमी हे कशें तें जावचें ना, आमकां कोर्टान सुद्दां वयचें पडल्यार आमी कोर्टान वतले. इन्वॉल्व कोण आसा? इन्वॉल्व आमकां कोण ना. ताका विचारलें पळय JCP चालू आसली ती आमी JCP हाडिल्लें, ताका विचारलेलें आमी तुका कोणें घालून दिला, तो कोण तरी तेजा म्हणून कोण नांव सांगता. हो तेजा म्हणटा तो दिसभर तालिगांव पंचायतीन बशिल्लो आसता. तालिगांव सरपंचाचो रायट हँड सामको, म्हणजे सगळीं कितें कामां आसता पळय ताका कॉन्टॅक्ट तेकाच आसता तो. म्हणजे हो हें खंय तरी मनसुरात फॅमिलीच्या थ्रूच हें काम चालू आसा, हितून कसलोच डावट ना. पूण हें आमी हें चलपाक दिवपाचें ना. हें आमी प्रकरण आमी सामकें कोर्ट न्ही हायकोर्ट न्ही तेजे वयर सुद्दां आमी हें प्रकरण व्हरतले. आतां डिमांड कितें तुमचो? इमिजिएटली स्टॉप करपाचें. फॉरेस्टाची लँड ही हेका CRZ परमिशन जाय, खुबशी परमिशनां जाय. हांगा सादो कोण बाबडो घर बांदतलो जाल्यार तेका कांय हें मेळना परमिशन. आनी येदें व्हडलें डिस्ट्रक्शन हें पळया तुमी कशें कापून तेंच्यांनी हें केलां तें. पळय हें सँड ड्यून्स आसा, सगळें जाण आसा, हें सगळें जें हें अशें जर हें आसा हें फुडें म्हणजे आमी तालिगांव खंयच्या हितून पळयतलें तें आमकां कळना. म्हणजे तुमी आतां बीच सुद्दां तुमी आतां सोडूंक ना. In fact, I have written several complaints to Greater Panjim and CCP. Commissioner, if you go to meet him, they don't reply. If you go to Greater Panjim, you ask for a reply. They have given me one reply, which I'm going to give you all, saying that they don't maintain the file. Now the file from Greater Panjim comes to CCP. CCP is giving me all those things, permission whether they have or don't have, because I was objecting them not to give them occupancy because here there is going to be parking and they don't have service road. So tomorrow they block our road, they give our road as service road for these Taj people. So, and I have even WhatsApp that message to Babu saying that I have put complaint, the Greater Panjim is not replying to me, neither commissioner is replying. Then one of the members there, I think municipal engineer told me that Babush is interested in this file. So I think if he's interested, means he is interested for the whole hotel. And this access, I think, should be done for the hotel only because they are looking for a beach place where they can put their beach bed and to go for swimming and all those type of things. And for your information, I will give you all the documentation what I have regarding the hotel. You can ask the commissioner, you can go to Greater Panjim where they said they don't maintain the file. If they don't maintain the file, how this structure is come up. And you can see the road is in a total mess. And I don't know whether they have sewage connection, service road, how these plans get approved.
whether commissioner comes on site or whether they are giving occupancy certificate with Babush's one phone call. Because today Babush controls the Greater Panjim and CCP. That is his luck. So it is not that when you hold two posts, you should destroy our Karanjal also. Restore for future generation. Half residential, half commercial. I don't know how licenses are given. But if you look at that, the whole place is commercial. You can have a survey there. You can look, they are all commercial. But if Kamat didn't have anything, he should have put 2 floors of parking and solved the problem. This was only my idea. And Greater Panjim, I don't know what planning they do on planning point of view. They should come and inspect the site. Without inspecting, they give them the occupancy, final certificate, completion certificate, and we are the sufferers here. First, they have designed this as bungalows. I don't know how many times the plan can get revised till it reaches the sky or the limit. We don't know the limit. They keep on changing the plan. For that, you all have to go and see in Greater Panjim how many times they revise the plan. आता पळय कितले फ्लोर आहा पळय इतल्या धाकट्या लँडाक आतां इतले फ्लोर्स आहा इतले तुमी दिसता जागे आसा तांकां पार्किंग नासतली तुमी भायर पळय टॅक्सीज भायर पार्क केल्या लोकांक इनकन्विनियन्स तांकां जाय तशें प्रायवेट एक्सेस चालू आहा एक साधारण मनीस जर एक सादो मनीस जर एक आपूण घराचे एक 2 फ्लोर बांदतलो ताका FAR परमिशन करपाक कितलेच पयशे खावचे पडटा आनी हांकां FAR हो आतां कितें लॉ फक्त कितें तांकांच आमकां आमच्याच अगेन्स्ट आमी नॉर्मल मनशांनी काय जगप ना एक्सेस पावर जेन्ना जाता आपली बायल मिनिस्टर आपलो चेडो आनी कोण सगळे तुमचे हांकां करा 40 जाण आहा घरान 40 जाण तुमीच करा मरे आमकां आनी कित्याक इलेक्शनांनी हें करता कसली गरज कसली आहा एक्सेस पावर सगळे लास्ट टायम म्युन्सिपालिटीक म्हाका याद आहा म्युन्सिपालिटी इलेक्शन आहा तेणें म्हटलेलें कितले आनी तो पॉलिटिक्सान हें करतलो तशें ताणें एक्स कॉर्पोरेटरांक म्हणलेलें आतां बाबा तुजोय टायम जालो तूं काय आनी कितले लालोच आहा ती आनी कितलीं वर्सां राज करूंक जाय तर तूच कर मरे आमकां आनी इलेक्शनांनी कित्याक करता आतां हें सुद्दां पळयता तुमी हांगाच पळय सायडीक झाडां ही कितें नवीं झाडां न्हू दीज आर ओल्ड ट्रीज हांगा ही झाडां तेंच्या कट केला म्हाजे कडेन फोटोग्राफ्स आसा हांगा हांव येयला पळय तेन्ना JCB काम करताले आतां ही तेणें काडून सायडीक दवरला हांव येयला हांवें चाललें ताका बाबा JCB कितें तुका परमिशन रिटर्न कितें नहीं साहब उसको पूछो अरे म्हणून तुम्ही कितें चल्ला हांगा काय लॉचो कांयच येना एज अ प्रॅक्टिसींग लॉयर म्हाका खबर आहा कितल्यो डिफिकल्टीज जाता बारीक एक साधारण मनशाक ते एक परमिशन घेवंक जाय जाल्यार हे मिनिस्टर आपल्याक जाय तशें करता हो टायम येयला तांकां घरा धाडपाचो आतां कोणाचेच असलें चलचें ना पॉलिटिक्स करून तुमी खूब केलें लोकांचो आतां वालोर 4 आनी 5 हजाराचो जाला एक वोट 4,000 5,000 ते दीस गेले आतां लोक आतां ते 4,000 5,000 घेवन सुद्दां तोंडार कशें मारता ते पळयात कंप्लेंट केला तुम्ही कंप्लेंट आमी करपाचें आसा रिटर्न कंप्लेंट I have all legally done. I don't know tomorrow this can be a casino. This can be another trap for casino also. Because today we say talking about 100 casino that will come out that still remains there. This can be another jewel over here. So all these hotels can be converted to casinos because most of the casinos. लागतं पंचायत विचेवर लागता पळय तेजे आमी पंचांनी परमिशन घेतलं अंडर IT आमी सगळें डॉक्युमेंटेशन करून प्रॉपरली लिगली वयतले हे फक्त आमकां आतां आमी जर कोर्टान सुद्दां गेले जाल्यार इमिडिएटली एक्शन घेवपाक जायना सो आमी लोकां कडेन मागता लोकांनी आतां नेक्स्ट टायम असले खंय दिसो की फूल बेल्टाक कोणीय असले इलिगल काम दिसो हे आमकां एक फोन मारा उदय बाबा फोन मारा सगळें आसा फोन मारा आमी एका फोनार बसले आमी तुमच्या वांगडा रावतले हे आमचो एश्युरन्स I have all the complaints from 27th of July addressing to Greater Panjim and City Corporation of Panjim. None of them reply. We have to go 100 times to see. There are pressures on which side. I don't know why they are creating these authorities. So actually they should cancel these authorities if they want only the MLAs or the minister can control overnight. Baba, phone them, give them occupancy. जाऊन दे कितें जाता तें. मागीर झगडून दी लोकांक तोले खबरो. So at least somewhere we have to change. Babush also should learn a lesson. He has made enough. Now let people enjoy what is remaining there. It is not that all the time he does all what he wants. That is not good. Greater Panjim gives reply that they don't maintain the file. I don't know, suddenly when we ask them under RTR, the file disappears. And very next minute they give them occupancy. And I ask them who has given them occupancy when my objections are there. They should have called me for a meeting, solved my objection and then given them the occupancy. But commissioner also is on their way.